देवाचे कसले कुडीर वाहून देवाची वळख दिली. माथ्यान प्राचितान जेजूक वेंगून शांतीचे हातेर चालो. भाग्यवान पाद्रे पियो बाबा प्रकाश भरीत क्रिस्ता सारक्या आमचे पासून माग बाबा सच्चा कामी देखीन तुझ्या. सांपियो मोपसोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी पोहोचोवचे खातीर देवा तुवें भुजन्यासक सांपाद्रे पियोकू तुज्या पुता जेजूच्या कश्टांनी एक विशिश्ट तरान वांटेली सावंचे वर्तें भाग फावो केलें. ताच्या विनंतेन कितें वत्रे गुण मागता ती कृपा दया कर आनी चड सावन जेजूच्या मरणांत ती एक सावन जियोवची आनी जिवनपणाच्या महिमेन पावची कृपा तूं आमकां फावो कर. महिमा बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. स्वादी तो स्वातान सदां सर्वता महिमा बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. स्वादी तो स्वातान सदां सर्वता महिमा बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. स्वादी तो स्वातान सदां सर्वता आमेन. हे म्हज्या जेजू तुवें सांगलां मागा आनी तुमी घेतिल्ल्यात सदां आनी तुमकां मेळटलें बडें आनी तुमकां उक्तें जातलें. आपले हांव बडयतां सोदतां आनी मागतां तें म्हाका मेळशें कर. एका भक्तिकाच्या दोळ्यांची दिश्ट पाटी मेळचे खातीर मागोंक सांगलां. तशेंच एका भक्तिकाची दांत हालचे रावचे खातीर एका तरणाट्या चेडवाच्या पांयांचे दुगून जावचे खातीर तशेंच दोगां जाणां भक्तिकांच्या दोळ्यांची दिश्ट गूण जावचे खातीर म्हणजे दोळ्यांची दिश्ट फाटी मेळचे खातीर तशेंच एका भुरग्याचे कान आयकूचे खातीर मागोंक सांगलां. तशेंच एका व्यक्तीच्या उजव्या पांयाक आसलें शिश्ट गूण जावचे खातीर मागोंक सांगलां. तशेंच युकेंत आसच्या आपल्या भुरग्यांक कोरोनांतावन राखून व्हरूंक एका भक्तिकान मागोंक सांगलां. 4 जाणां भक्तिकांचे स्किन एलर्जी गूण जावचे खातीर मागोंक सांगल्या. तशेंच एका भक्तिकाची घुमटी दोकर गूण जावचे खातीर तशेंच एका चलयेक बरी भलायकी मेळचे खातीर तशेंच 4 जाणां जोड्यांक भुरग्यांचें देणें फावो जावचे खातीर तशेंच एका भक्तिकाची मानाची पिडातावन सुटका मेळचे खातीर एका भक्तिकाची एसिडिटी गूण जावचे खातीर तशेंच एका भक्तिकाचें वर्टिगो गूण जावचे खातीर एका भक्तिकाचें नेफ्यून पियोवचे सोडचे खातीर एका भक्तिकाच्या कुटुंबाच्या सगळ्यांक बरी भलायकी मेळचे खातीर एका भक्तिकाच्या चरक्या भुरग्याक बरी भलायकी मेळचे खातीर तशेंच एका चलयेच्या कुडीन जावची सर पिडा शिडा गूण जावंक मागोंक सांगलां. मोखाळ भावन आनी भयणीनो आमी प्रत्येक सावन दैवीक रितीन अस्कत पिडा ना जाल्यार कितें चुवून पण आमच्या कुडींत आसा. थोडी मात तेसावां आमी हांगा वाचली जाल्यार आमच्या जिवितांत साबार पण आसा पिडा शिडा आसा कश्टाकांत आसात. आमच्या कुडींत असल्या हर एका विस्व्यान म्हणले बरी दूख आसा. पेंगटा दूख पांयांचे दूख गांठी दूख हाताचे दूख तकली पडापड मायग्रेन एसिडिटी BP शुगर कोलेस्ट्रॉल थायरॉयड नाना रितींचे उणेपण आमचे थंय आसा. आज जेजूक आमी सर समर्पण दिवया. पाद्री पे मुखांत कितें सकड आमी जेजू कडेन मागता भावार्थान पातयेन मागता सर तो आमकां दितालो. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें रास आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बुक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सुम तुजे संगात आसल्या भितर तुस देवन देव फॉल जुक्षिन जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमो पप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. महिमा बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सदां सर्वता आमेन. जेजूच्या पवित्र काळसा तुजे राव पातयेता हे म्हज्या जेजू तुवें सांगलां सुद्दां सावन तुमकां सांगता म्हज्या नांवान कितेंय तुमी मागल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकां दितलो. आपले बापा कडेन तुजें नांव मागता तें आमकां फावो कर. एका भक्तिकाचें घरचें रजिस्ट्रेशन कसलीच अडखळी नासतना जावचे खातीर एका भक्तिकान काडलें लोन बऱ्या तरान परिहार करूंक तशेंच एका भक्तिकाच्या दुवेन UPSC एग्जामांत एग्जाम कंप्लीट करूंक एका भक्तिकाची अर्थीक समस्या परिहार जावंक एका भक्तिकाच्या दुवेक एक बरी प्रपोजल मेळोवंक
एका भक्तिकाक येसेंत एमडीक सीट मेळोंक एका भक्तिकाचो जागो बऱ्या मोलान विकून वचोंक एका भक्तिका बरें काम मेळचे खातीर 4 जाणां भक्तिकांनी आपलें पियोवणें सोडून बरी जिणी जियोंक कुटुंबांत आदर्श जिणी जियोवचे खातीर एका भक्तिकाच्या प्रत्येक जंतुवेक बरें काम मेळचे खातीर एका भक्तिकाची कोर्ट केसींत सर प्रॉब्लेम आसा ते सॉल्व जावचे खातीर तशेंच दोगां जाणां चलयांक विजा मेळचे खातीर तशेंच एका भक्तिकाक बरें घर रावोंक मेळचे खातीर तशेंच दोगां जाणां चलयांक बरें काम मेळचे खातीर तशेंच एका भक्तिकान पियोवणें सोन्न आपल्या दिसपट्ट्या कामांत कामाक वचोंक जाय जाल्यार सकत मेळचे खातीर एका चल्याक पावती चली ह्या सैरीक मेळचे खातीर मागोंक सांगलां. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत नाना रितीची समस्या आमचे थंय आसात, जावं कुटुंबांत जावं आमच्या कामाच्या जाग्यांनी जावं आमच्या घरच्या वाठारांत नाना रितींचे समस्या आसात. जाग्याचे समस्या जावं पुरो, आमच्या कुटुंबाचे समस्या जावं पुरो, असमाधान अशांती भुरगीं विदेश जावन चल्लात जावं पुरो भुरग्यांक कितलें दिल्यार तांकां उणेंच म्हणल्यार चिंतापांचें तें आसा. असले साबार समस्या आमचे थंय आसात. पाद्रे मुखान जेजूक आमी सोर समस्या सांगया. जेजू लागीं आयिल्ले कोणीच रित्यात आनी फाटी वचनात. ताचे कडेन मागच्या पयलेंच मेळना म्हणल्यार भावार्थान आमी मागया. खंडीत तो आमकां दितलो. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षितांव तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे करपण बरलेसून तुजे संगत आसल्याम तर तुस देवन्स देव फॉल जुक्षिन जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आमकां पापी खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कळे. आमीन. महिम बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक स्वादी तसा आनी सदां सर्वता. आमीन. जेजूच्या पवित्र खालसा तुजे राम पात येता. हे म्हज्या जेजू तुवें सांगलां तर हांव तुमकां सांगता, सर्ग आनी संवसार सरत पूण म्हजी उतरां सरशिनात. आतां आमी मागचें तें आमकां लाभतलें म्हण खंडीत बरवसो आमकां आसा. एका भक्तिकाचे कुटुंब राखून वेल्ल्याक दावाखान्या अर्गां दिल्यांत एका भक्तिकाच्या पुताक विजा मेळ्ळ्याक एका भक्तिकाचे घरचे अग्रिमेंट बऱ्या तरेन जाल्ल्या खातीर एका भक्तिकाक भुरग्याचे देणे फावो जाल्ल्याक तशेंच एका भक्तिकान आपणे मागले स्वरूपकार ताका मेळ्ळ्याक तशेंच एका भक्तिकाक फ्रॅक्चर जावन राखून वेल्ल्याक देवाखान्या अर्गां दिल्यांत. आमच्या जिवितांत नाना रितींनी बरेंपण जिसून केल्यान थोडींच अर्गां आसता हांवें वाचल्यान जाल्यार आमचें जिवीतच देवान दिलें देणें जावन आसा. आमच्या जिवितांत जावचे हर एक आशिर्वादां मेळची, हर एक बेसांवां देवाचेंच एक कृपा आशिर्वाद जावन आसा, ह्या देणें जावन आसा मोगाचें न्हू. त्या जेजूक व्हरत्या मनान उक्त्या काळजान आमी अर्गां फाटोवन सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षितांव तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे करपण बरलेसून तुजे संगत आसल्याम तर तुस देवन्स देव फॉल जुक्षिन जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आमकां पापी खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कळे. आमीन. महिम बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक स्वादी तसा आनी सदां सर्वता. आमीन. जेजूच्या पवित्र खालसा तुजे राम पात येता. जेजूच्या पवित्र खालसा कश्टातल्या दिनदाया दाखयना सरांचे तुका साध्य आमचे निर्भागी पातक्यांची काकूळ दाखय तुजी आनी आमची मोवाळ आवय मरियेच्या दुखेस्तानी तुलो बी खालसा मरी पात आमी तुज्या लागीं मागची ती करपा तूं आमकां लाभय. नमान राणी काकूळ तुजे माये नांव आमच्या अमृत आनी बरवशा आमी तुका उलो मारता. आमी परदेश सेवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोणांत आसता. आस्कार उस्कारसून आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शिकाय तेजे काकूळची दोळे आमचेर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत फळ जेजूक आमकां दाखय. हे दयाळी हे मोगाळी येदलो बी आमकां रे मरिये. सांज जेजेच्या पोसक्या बापा सांप्यो देवाच्या मोगान पेटलेल्या सांप्यो बाबाय कलतस जावन चियेल्ल्या सांप्यो कश्टान वरान तिरासन सांबाळिल्ल्या सांप्यो फ्रांसासीच्या पाटलावदारा सांप्यो कपचिन वर्दीच्या अलंकारा सांप्यो समेच्या पाश्चावांच्या गाहनी नटयलेल्या सांप्यो क्रिस्तीन भक्तीन भरलेल्या सांप्यो कुमसाच्या सक्रामेंता मुखान बापाची काकूळ दाखयलेल्या
विनंती कर. साम्य विधेयपणाच्या आदर्श आम्हा बसवत विनंती साम्य कर. मागण्यांती रसन सांबाळल्या आम्हा बसवत विनंती कर. साम्य संदीपणान कलतो जाल्ल्या आम्हा बसवत विनंती कर. साम्य सूर्याजकांक आदर्श जाल्ल्या आम्हा बसवत विनंती कर. साम्य आत्म्याच्या बचावे खातीर वावुरलेल्या आम्हा बसवत विनंती कर. साम्य पिडेस्तां भलायकेच्या दायजा आम्हा बसवत विनंती कर. साम्य गरजेवंतांत क्षण पावच्या आम्हा बसवत विनंती कर. साम्य तुगोल मार्तेलांच्या बरोवशा आम्हा बसवत विनंती कर. साम्य आम्हा समेसांच्या आदारा आम्हा बसवत विनंती कर. साम्य आम्हा बसोत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही पोहोचवचे खातीर प्रार्थया ये देवाच्या सेवका साम्य समर्पेची एक आपणे देवन विविध कृपया देण्याने भरलोय आणि भगवंत फ्रांसिस सातशेच्या शतांत ख्रिस्ताच्या जगजाम मागलोय ताच्या मागण्या आणि पुण्यावरूय आम्ही आमकां पावसल्ल्या बेसांती रासानेन रावन क्रिस्ता साक्षीदार जावन जियोंक आमकां तुज्या कृपया देण्याने बर म्हणून आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. सर्वेस्पर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी तुमकां सांबाळलो सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमची दया करूं सर्वेस्पर तुमी साम्प्योचेर दवरली भक्त मानून घेव आनी तुमची मागणी फळादी करूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्याचे ख्रिस्ताचे कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोफे आसो तुमचे सोवे आसो. क्रिस्तती बोमोगाळ भावन आनी भयणीनो आयची दिवस्तुती आम्हा हर एकल्यांक आमच्या चलत्या जिविताक एक लिसांव दिता जिसो म्हणटा जो कोण वर्तो जावंक अपेक्षिता ताणें हेरांची सेवा करचे हेरांचो साकर जायचे आनी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमी पळयता वर्ते जावंक आम्हा हर एकल्यांक आशा आसा पयशे आसले गौरव मान पदवी आमकां हर एकल्यांक मेळाचें म्हणली आम्हा हर एकल्यांची आशा जाल्यार ही पदवी आमी घेवन ह्या संवसारार जियेत आसतना जेजू लागसार आमी सर्ज जाल्यार जेजूस आज आमकां म्हणटा कसलो अधिकार तुमी चलयचे खलतेपणाचो अधिकार तुमी चलयचे तुमकां कितली पदवी आसल्यार जर तुमच्या हाताखाल आसलेल्या तुमच्या भाव भयणींची तुमी सेवा करतात तर तांकां खाल जावन चलतात तर तांची साकर जाता तर मात्र तुमी सरकाराजार वर्ते जावंक साथ जाता ह्या मिसांत आमी भाग घेतना मोगाळ भावन आनी भयणीनो जेजू देवाचो पूत आम्हा मनशां खातीर आम्हा पातयां खातीर ह्या संवसाराक आयलो खालतो जालो आमचो साकर जावन आमची सेवा करून ताणें कुर्सारचो जीव समर्पिला
आज त्यांचं एवकरिस्तीक बलिदान आमी आज भेटयत आसतना त्याचं जेजूक सेवंक मुखार सरतना त्या जेजू लागीं आमी मागया आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत ताचे तसलें खालतेपण आमच्या जिवितांत रुता जावं दी ताच्या तसलो तो सेवाक साकोर आमी जावंक तेंच बरें मन जेजू आमकां दिवन दी म्हूण आमी मागोवन घेवया सांगात आमी म्हणया हांव फातकी सर्पदेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या बसोत बगे वचदान सामकार मरयेक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंत करात प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां स्नचाचे वेताक पावोवन प्रार्थुया सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा तुझ्या देवे कुरपेण घ्या जाका सांपयोग तुझ्या पुताच्या फाशावांच्या गाणी नेटोवन ताच्या कुर्साच्या मिस्टरान भागीदार केलोय अशें ताच्या मिसवान द्वारे तुझ्या गणित मोगाची दया माय आमकां उगडापी केली ताच्या मागण्याच्या आदारान आमी सुदांच क्रिस्ताच्या पाशावांत एकवटून रावंक आनी संतोषान ताच्या मायेमेंत वांटली जावंक आमकां फाव कर आमच्या सोम्या तुज्या पुताच्या जो क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप तेन्ना जेरेमियाच्या दुस्मानांनी म्हळें येया आमी जेरेमिया विरोध एक मांडणी करुया कित्याक तो ना जाल्यारय धर्मशास्त्र शिकोवंक आमकां सदांच याजाक मेळटले बूद दिवंक जाणारी आनी देवाचें उतर परगटूंक प्रवादी मेळटले येया आमी ताची निंदा करुया आनी ताच्या खंयच्याच उतराक आमी कान दिवचो नाका सर्वेस्परा म्हाका कान दी म्हजे दुस्मान सांगतात तें आयक बरें केलां तें वायटान फाटीं दिवचें कित्याक म्हजो जीव काडूंक ते एक फंड खणतात तांचे पासत विनंती करूंक तुजो क्रोध तांचे वयलो निवारूंक हांव तुजे मुखार कसो उबो रावलों म्हूण आमकां उगडास कर देवाचें उतार हें देवाचें व्हड उपकार कर सर्वेस्परा सोन्या मांडल्या सोडून हांवें संपडानशी म्हाका रान कित्याक तूंच म्हजो वादार तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपून
बचाव कर सर्वेस पोरा हांव जाल्यार सर्वेस पोरा तुजेर पाती उनासा तूंच म्हजो देव अशें म्हणटा तुज्याच हातांत आसा म्हजी जिवीत म्हजी पात न्हिदल्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार तुझ्या कळानातल्या मोगा पासून म्हाका बचाव कर सर्वेस पोरा तुझ्या कळानातल्या मोगा पासून म्हाका बचाव कर सर्वेस पोरा वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया हांव संवसाराचो उजवाड म्हणटा सुमी म्हजो फाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड आसतलो वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया सर्वेस्वर तुमचे सोफे असो तुमचे सोवे आसो सामात्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जेजू जेरुसलमाच्या वाटेर आसतना आपल्या 12 शिसांक कुशीन आपोवन तांचे लागीं गुठान म्हणालो पळया आमी आतां जेरुसलेमाक वेतांव ते मनशाभुताक धर्म प्रधान याजकांच्या आनी शास्त्रांच्या हातान दितले आनी ते ताका मरणाची शिक्षा थारायतले आनी परगांवी अधिकाऱ्यांचे अधीन करतले ते ताची खिळखुळां करतले ताका जरबान मारतले आनी ताका कुर्सार जोडतले पूण तिसऱ्या दिसा देव ताका जिवांत उठयतलो तो वळू जेबेदेवाच्या पुतांची आवय तांकां सांगाता घेवन जेजू सरशीन आयली आनी ताच्या पांयांक पडोवन एक उपकार मागी लागली तुका कितें जाय म्हणून जेजून तिका विचारलें ती म्हणाली तुज्या राज्यांत ह्या म्हज्या 2 पुतां मदल्या एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी एकल्याक तुज्या दाव्याक तूं बसयतलोय म्हूण म्हाका बासती जेजून जाप दिली तुमी कितें मागतात तें तुमी नेनात हांव पियोंक वेता ती काल्स तुमी पियेतात पियोंक सकतात ते म्हणाले आमी सकता तो जेजू तांचे लागीं म्हणालो म्हजी काल्स तुमी पियेतल्यात खरें पूण कोण म्हज्या उजव्याक आनी कोण म्हज्या दाव्याक बसचें तें थारावनचो अधिकार म्हाका ना ज्या कोणा पासत म्हज्या बापान हे जागे दवरल्यात तांकांच ते मेळटले हेर 10 जण हें आयकून ह्या 2 जाणां भावांचे रागार पेटले देखून जेजून तांकां सकतांक सरशी आपोवन सांगलें संवसारी अधिपती लोकां वयर बलात्कारान अधिकार चलयतात आनी तांचे व्हड मनीस आपल्या हाताखाल लोकांक अडसून धरतात म्हूण तुमी जाणात पूण तुमचे मदें तशें जायनाये तुमचे मदें वर्त जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो साकर जावं आनी तुमचे मदें पयलो जावंक सोदता तो तुमचो गुलाम जावं मनशापुती हेरांक आपले सेवा साखरेक लावंक न्ही बागार आपलेंच हेरांची सेवा साखरी करूंक आनी सोमेस्तांक सोडवून हे पासत आपलो जीवस दिवंक म्हूण आयला देवाचे उतर हे वाकडी तुका क्रिस्ता क्रिस्ती भोव मोगाळ भावान आनी भयणीनो एका पिरगजीच्या कार्यक्रमा वेळार
पिरगजींत आसलेल्या असमाधाना विशांत प्रस्ताव जालो. तोळ त्या पिरगजीक त्या कार्यक्रमाक आयिल्ल्या मुखेल सैर्यान आपल्या भाशणा वेळार उलोवन अशें म्हळें, आदीं एका गांवांत केवळ थोडे ग्रेस्त मनीस आसतले आनी दुबळे व्यक्ती या दुबळे मनीस तांचे उतार आयकताले. आतां चडावत जावन सगळ्यां कडेन पयशे आसात. अशें आसतना हेर एकलो आपूण सांगलें ह्या पिरगजीन जायचें म्हूण आशेता आनी कोणायकी खालतो जावंक नाका. आदीं थोडे ग्रेस्त मनीस पिरगजींत आसले आनी दुबळे तांचे उतरां आयकताले. आतां सर्व ग्रेस्त जाल्यार सर्वां कडेन पयशे आसात आनी आपूण सांगलें सर्वांनी सांगलें जायचें म्हूण हर एकल्यांची आशा आनी अशें आसतना कोणायकी खालतो जावंक नाका. मगाळ भावन आनी भयणीनो, प्रस्तुत समाजींत आमी पळयतना मनीस चड आनी चड नांवां अधिकारा फाटल्यान जावचें आमी पळयता. अधिकार आशिल्ल्यांनी हेरांक आपणाच्या फायद्या खातीर वापरचें आमी आयकता. समाजींत जर पयशे आनी तशेंच प्रभाव आसा तर कशेंय आमी जियेत म्हणलें समाज जाणांचें एक चिंता जावन आसा. आनी सबार जाणांक अधिकार म्हळ्यार आपणाची स्वंत कुशी जारी करूंक आसो एक अवकाश म्हणून चिंतात. थोड्यांक व्हड हुद्द्यांनी आसून बरो सांबाळ जोडून आपणा सकला वावुरच्यांक फॉर्मावचें म्हळ्यार सबारांक खुशी जाता आनी बरें दिसता. आनी अशें आसतना अधिकाराच्या स्थानान आसून आसो गौरव मान हर एका मनशाक पिशें करता. आनी अशें आसतना मोगाळ भावन आनी भयणीनो, हर एकलो मनीस ह्या पिशा वरवीं ह्या पिशेपणा वरवीं अधिकाराक आशेता, गौरवाक आशेता, मानाक आशेता. जाल्यार हाच्या शुभ वार्तान आमी पळयता जेजू अधिकाराचो अर्थ दुसऱ्याच रितीन तो दिता. अधिकार म्हळ्यार जेजू मुखांत कितें गे म्हळ्यार हेरांची सेवा करूंक एक अवकाश म्हणून जेजू सांगता. आनी सर्व अधिकाराचें वर्तेन जावन आसा खालतेपण म्हणून जेजू उक्त्यान दाखयता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, संवसारी अधिकाराची आशा आमी केली तर खंडीत जावनी हेरांत आमकां तो अधिकार पयस करता. पयलें आमच्या घरांनी आमी साबार आवय बापायक साबार 8-9 भुरगीं आसल्यां आनी संतोशान आमी जियेतल्या. कसलेच तोंदरे कश्ट आकांत म्हणलें नातले, ह्या कसलेच बेजाराय म्हणलें कुटुंबांत नातली, शांती समाधान नासलें. जाल्यार ह्या कुटुंबांतच्या आवय बापायच्या भुरग्यां मदें एकल्यान जर म्हाका इल्लो जागो दी, म्हाका वरेंगेट जियेचें म्हणून अधिकारा विशयान तिल्लें उलयतना कुटुंब बिजडूंक सुरू जालें. कुटुंबांत मानास्ताप उब जालो, कश्ट उब जाले आनी अशें आसतना कुटुंबांत पयस सर भाव भयणी वचूंक लागलीं. आनी आयचे शुभ वार्तान आमी पळयता जेबेदेवाच्या पुतांची आवय आपल्या दोगा पुतांक एकल्या उजव्याक आनी एकल्या दाव्याक जेजूच्या उजव्याक आनी दाव्याक बसोवंक एक परवानगी सारता. आनी अशें आसतना जेजूच्या उजव्याक आनी दाव्याक बसचें केवळ जेजूच्या उत्तराधिकाऱ्यांनी मात्र. आनी अशें हें आयकल्लें उरलें शीस ह्या दोगां शिसां विशांत रागान आसतात. मात न्ही आमी जेजूच्या उजव्याक आनी दाव्याक बसोवंक आमकांय धम्मो आसा, आमकांय अधिकार आसा म्हणलें तांचो मनोभाव तो दाखयतात. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, खंडीत जावनी हर एकलो मनीस वर्तो जावंक आशेता, खालतो जावंक आशेना, हेरांचो सेवाक जावंक आशेना, हेरांचो साकोर जावंक आशेना. आनी अशें आसतना आयच्या शुभ वार्तेन जेजून आपल्या पुतां सांगता ह्या जेबेदेवाच्या पुतांच्या आवयन जेजू लागीं विचारल्या त्या सवालाक जेजू त्या आवयक आनी तशेंच पुतांक जबाब दिता. तुमी कितें उलयतात, कितें सांगतात तें तुमीच नेणांत. म्हज्या उजव्याक आनी दाव्याक बसोवंक अधिकार दिवचो तो म्हजे थंय ना, भागार देवा थावन तो येता. कोणाक तें निर्मिलांत तांकां मात मेळटा म्हूण जेजू म्हणटा. भावन आनी भयणीनो, जावं बरो आमी साबार पुण्यक्षेत्रांक आमी गेल्या, साबार स्ट्रायनाची आमी विजीट केलां, ह्या भेट दिल्या, पाद्री बेच्या पांयां तळा आमी आयल्या. आनी अशें आसतना पाद्री बेच्या पांयां तळा येवन ताच्या त्या सावांच्या डब्यांत आमी त्या सावां कितें म्हूण घालता, आमकां बरी भलायकी दी, कुटुंबान शांत समाधान दी, आमच्या भुरग्यांक फावो विजा दी, फावो तें काम दी, बरो सांबाळ दी, असलेंच त्या सावां आमच्या जिवितांत आसात. जाल्यार कोणी एकल्यान पुण्यक्षेत्राक गेल्ल्यांनी या पाद्री बेच्या पांयां तळा आयिल्ल्यानी कोणी एकल्यान त्या सावां घालचीं जावं बरो म्हाका जेजू बरी खालतो जावंक म्हाका शिकय, हेरांचो सेवाक जावंक साकोर जावंक म्हाका शिकय म्हणली त्या सावां मेदळ मुसर घाल्यान गे. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, खंडीत जावनी हर एकलो मनीस ह्या संवसारार अधिकाराक आशेता, गौरवाक आशेता, पदवेक आशेता, मानाक आशेता. आनी अशें आसतना
जर कोणी तर आमच्या जिवितांत अधिकाराक आशेता तर या गौरवाक मानाक आशेता तर खंडीत जावनी तो व्यक्ती हेरां थंय संबंध सुकयता. कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भावन आनी भयणीनो, ह्या संवसारांत जल्मलो हर एकलो मनीसाक गौरव अधिकार मान जाय. आनी कदळा गौरव अधिकार मान विपरीत जाता तो हेरांक गुमान करना, मात न्ही हेरांक गुलामा बरी पळयता. आनी त्या निमती प्रत्येक जावन जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तीन आमकां आमच्या जिवितांत सेवेचो मनोभाव आसा, जे हेरांची सेवा साकरी आमी करा, जे कितलोय व्हड व्यक्ती जाल्यार, कितले पयशे आसल्यार, कितले अधिकार आमी चलयल्यार, प्रत्येक जाण आमच्या अधीन आसल्या सर्वांक गौरवण आमी लेखाचे म्हणले जेजूची आशा जावन आसा. आमी मान करचो पाद्रे पियो. ताच्या काळार सबार याजाक तें आसलें, ताचे की वर्ते याजाक आसले, पुरोहितशाल आसले, ताचे की वर्ते मुखेली तें आसले जाल्यार पाद्रे पियोक जेजूचे 5 गाय कुडीर मेळटात. पाद्रे पियो संतोसता जाल्यार मोगाचे न्हू, पाद्रे पियो अधिकार दाखयना, ताका पदवी जायचे म्हणना, बगार तोय साद्या मनशाचो सेवा साखरी करता, पातक्यांची सेवा साखरी करता, सबार कुमसार आयकता, सबार खोट्या मनशाची कुमसार आयकून तांची पातकां बोगसून तांकां साल्वासावाच्या वाटेर तो आपयता, आपोवन व्हरता, सरकाराची दार तांकां उक्तें करता. कितलो व्हडलो व्यक्ती, कितलो महान संत जेजूचे 5 गाय आपल्या कुडीर खंचले. इतली वर्ती ह्या महान अधिकार ताका आसलो, पदवी आसली, अचेपां ताका करीत आसली जाल्यार तो हेरांचो सेवाक जाता. ह्या सेवे मुखांतर ताका सांदीपण लाभता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज जेजूनी आमकां तेंच आपोवणें दिवचें. आमच्या जिवितांत दंडिर्व आसूं पुरो, जागो आसूं पुरो, वर्तें काम आसूं पुरो, गौरव आसूं पुरो, मान आसूं पुरो, ह्या आमच्या पिरगजीचो उपाध्यक्ष आमी जाल्यार जावं पुरो, जाल्यार आमी मुख्य जावन क्रिस्तांव व्यक्तींनी, क्रिस्तांव जेजूच्या फाटलाव करच्या हर एकल्यानी पयल्यान पयलें करचें तें काम जावन आसा हेरांची सेवा, हेरांची साखरी, हेरांचो साकोर जावचें. त्याच खातीर जेजूनच निमाना ब्रेस्तारा दिसता घडलें तें एक महान घडीत देवून ताणें आपल्या शिसांचे पांय धुले. आपूण एक साकोर, आपूण एक सेवाक म्हणून जेजूनच आपल्या करण्यांनी दाखोवन दिलें. तसलेंच तें भाग आमकां फावो जावन ती आमी साच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. हेरांची सेवा करचें, हेरांची सेवा करच्यांत, साखरी करच्यांत आमी संतोश पावचें. जावं हेरां कश्ट नासतना कितले पयशे आसल्यार इल्ले दंड दिरवेन दिवन हेरांची कुमो करची असलें बरें मन जेजू आमच्या जिवितांत रुपीत करून दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सामन मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निक्या पुसबीच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. बापा, तुज्या सेवका सांपियोचो उगडास काडून आमी दानां तुका बेडयता. ती तूं मानून घे, तुज्या महिमे खातीर आमी बेटोवचें बलिदान आमकां ससाच्या जिविता व्हरून पावो. या आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची खालसा उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ते जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो.
तुझ्या संद भक्त स्वयं तुका महिमा मेळटा कित्या तांच्या पुण्याचे इनाम जे देण्यांचो मुकुट तुझ्या भक्ता सांपियोचे छिने द्वारे तूं आमकां एक आदर्श दिताय ताच्या मागण्याच्या बळान तूं आमकां आदार दिताय तुझ्या कृपेच्या मसतीन आमकां जबाबदारी एक करताय अशें तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताचे साक्षीदार जावंक ताच्या महिमेंत आमकां वांचो मेळटा देखून सगळ्या देवदूतां आनी संत भक्तां सांगती विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतर आमी तुजी स्तुती एकाच तळ्यान गायता दरबाराचो सर्वेश्वर तूं स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्रतून सगळ्या अपवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंद्यानी पवित्र कर्म मागता हांव जावन ती आमकां आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रागात आपले सुकुशेन कस्टमरान सुंगवेच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची ते बरीच्या वांजतस ताणें खालस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो त्या आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खालस नव्या आनी ससनी कर्राचें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासून आनी समेस्त मनशां पासून ते वारोवतले हें म्हज्या वडासा करात Povarto sogutu porgutu viam. Jesu melo, Jesu जीवन जाला, Jesu नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासानी पुनर्जन्म पुनः भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडूनची काल तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फोव केला आनी देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुण रागासन तेला आमकां समेस्त पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर्म आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराके प्रित्यमेचेर विस्तारले जे भव्य सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बग्यान बापा पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्याच्या किवारकां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जन्म पणसो बरोवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकोळट कर तांकां आनी इश्टगती मेल्ल्या समेस्त तांच्या परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून मागता आमकां मरिये देवाचे मेळ सांगाती भगवान तुझे मरियेचो पती भगवान धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगात तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पत्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या सर्वंदराच्या मनान धरून ताणें शिकलेलें प्रार्थन दीर्घेवन आमी मनोवया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वस्वरा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया कोण्या जिवितांत सवस काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सर्वंदर जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशें नोतरेकतल्यांक आमकां उदार खाकोळतीन सर्पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुझे धर्मदूता मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता
आमच्या पातकांचेर न्ही पूण ज्या पवित्र सभेच्या बोवार्थाचेर दिश्ट घाल ज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ तुमचे येताना राजवड चलयता आसनाच्या आसनाक आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसूं. मोगसान एकवट असो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान दिसतो आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. Praर्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा ससणेच्या वेताच्या खानान तुवें आमकां आदर्श केलाय. सामपियोच्या आदर्श आमी घेवंक आनी आमच्या निस्वार्थ सेवेद्वारे आमी तुका महिमा दिवंक आनी आमच्या भाव भयणीच्या सेवेन जीवन सारंग करपा दी म्हण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. सर्वेस्पर तुमकां आशीर्वाद दिवं आनी तुमकां सांबाळूं. आमेन. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमची दया करूं. आमेन. सर्वेस्पर तुमी सामप्योचेर दवरली भक्त मानून घेव आनी तुमची मागणी फळादीक करूं. आमेन. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. फुड्याचेर आशीर्वाद सोम्याचे नांवी आमचो आधार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सोम्या दयेन आयक आमचे मागणे आनी म्हजी बोप तुजेची पावंदी. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. मोगाळा बापा आमचेर तुवें सांपाद्रे पेच्या विनोवन वतलेल्या सर कुरपे देना बसत आमी तुका अर्गां दिता.
सर्व वस्तू येतान उपसात आनी मनशांक दोस करतात तर ह्या वेळा आमी मागता हांगास रडलेल्या उंड्यांचेर जिंदराळ आशीर्वाद घाल हे उंडे स्वीकार करतले आमकां बरी भलायकी घटय आनी पोषण मेळो आनी सर पिड्या शिडागून साव हे मागणांनी भोवतीर भवार्थन सांपाद्रे पियेचे विनोनेन मागता हांव क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं सचेत कुर्वेन निवरांक आमच्या देवा आमच्या आस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी